आकाशवाणी मंगळूरू कोंकणी कार्यक्रम. नमस्कारू श्रोत्र बांधवांनो, आयचे कोंकणी कार्यक्रमांतू भाषाभास करूक आमलोटासची विश्व कोंकणी केंद्राचे कोंकणी भाषा आणि संस्कृती प्रतिष्ठानाचे अध्यक्ष CA नंदगोपाल शणे हांगेलोट्टू विश्व कोंकणी केंद्राचे मुख्य कार्यनिर्वहणाधिकारी डॉक्टर V देवदास पै हांगेल संगात एक घडी उलोव्या उलाप चलायसून दिता स्नेहा विनोद पै. श्रोत्र बांधवांनो नमस्कारू. मंगळूरू आकाशवाणी केंद्राचे कोंकणी कार्यक्रमांतू एक घडी उलोव्या. विश्व कोंकणी केंद्र म्हणजे कोंकणी भाषे कले संस्कृतीचे रक्षणेक कोंकणी भाषे ओरोचाक तशीची अभिवृद्धी खातीर काम करताशे एक संस्थे म्हणून सगळ्यांके गोतसा. बस्ती वामन शणै मम्माले दूरदृष्टीचे कुशेरी हे संस्थेक स्थापन करून जलल तसले विश्व कोंकणी केंद्राचे कार्यक्रमाचे बग्गे ऐकुप्यांक मस्त आसक्ती असा. आयज आमगेले कोंकणी कार्यक्रमांतू भाषाभास करूक आमगेलोटसाची विश्व कोंकणी केंद्राचे कोंकणी भाषा आणि संस्कृती प्रतिष्ठानाचे अध्यक्ष CA नंदगोपाल शणे माम, केनरा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीज मंगळूराचे निर्देशक जावन कोस्टल विजन ग्रुपाचे सदस्य जावनवे मागिरी विश्व सारस्वत फेडरेशनाचे ट्रस्टी जावनवे हांनी सेव करता सची. तशीची आमगेलोटसाची विश्व कोंकणी केंद्राचे CAO डॉक्टर B देवदास शणे माम हांनी कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी केवै रजिस्ट्रार जावन काम केलेलं आसा. वृत्तींतू प्राध्यापक जावन पदवी पूर्व चेडवांक शिकयलारी श्रीनिवास युनिव्हर्सिटीचे संशोधना प्राध्यापक जावन मंगळूरू विश्वविद्यानिलयाचे कोंकणी पदवी चेडवांक शिकोवच्याकवे काम केलेलं आसा. आजी विश्व कोंकणी केंद्राचे मोगाचे शणैमाम आणि पैमाम हांकां आमगेल ऐकुप्यांक परिचय करूक मस्त खुशी पावतास. कोंकणी कार्यक्रमाक तुमकां आत्मीय स्वागता. नमस्कार. नमस्कार. विश्व कोंकणी केंद्राचे अध्यक्ष जावन नंदगोपाल माम आमगेल लोटस. शणैमाम मुख्य जावन सांगता जाल्यार विश्व कोंकणी केंद्राचे स्थापने कशी जाल्ले, केदन जाल्ले, मागीर हे एक केंद्राचे उद्देश कसन आस म्हूण आमगेल ऐकुप्यांक सांगयतवा. ऑगस्ट 20, 1992 कोंकणी भाषिक लोकांक एक विशेष म्हत्वाचे दीस कसले म्हळ्यार केंद्र सरकारान शेड्यूल 8 संविधानाचे हांतू कोंकणी भास सेर्पड केले. म्हणटना ते सेर्पड जाल्ले परान भाषे संबंध पावील कार्यक्रम प्रारंभ जावक म्हणल उद्देशान 1995 1995 अंतू मंगळूरांतू 7 दिसाचे विश्व कोंकणी संमेलन जालें. देश विदेशांतकून नाना भागांतकून जन येवन पावले. बस्ती वामन शणै मम्माले एक मुखेलपणारी आनी तागेले सगळे तंडाचे एक मुखेलपणारी हे कार्यक्रम चल्ले. त्या संमेलनांतू एक ठराव पास केले, रेजोल्यूशन पास केले. कसले म्हळ्यार एक विश्व कोंकणी केंद्र म्हणलें एक मंगळूरांतू स्थापन जावका. सगळे विश्व आशिल्ले पुरा कोंकणी भाषिक लोकांक गेले एक श्रद्धा केंद्र जावका म्हणले खातीर ताजे एक चिंतन प्रारंभ जालें. आनी ह्या विशय जावन मुखार सून वचे खातीर 1995 अंतू कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिष्ठान म्हूण सांगून तेच वर्स संमेलन जाल्ले वर्स एक ट्रस्ट प्रारंभ जालें. जाल्यार हे कार्यक्रमाक दुडवाच पुरा होड प्रमाणे अगत्य आसतिकून ते कार्यक्रम एक 2005 करूं साध्य जालें. विश्व कोंकणी केंद्राक शक्तीनगरांतू ताका फावंडेशन घाल्लें आनी 2010 म्हणटना विश्व कोंकणी केंद्र संपूर्ण जावन तयार जावन लोकार्पण जालें. हे केंद्रांतू कोंकणी भास संस्कृती आनी भाशेक आनी साहित्याक संबंध पावील काम आनी विशेष जावन कोंकणी जनांगेल खातीर कसने करका म्हणलेले एक उद्देश दवरून घेवन हे 2010 नंतर हांगा नाना नमने कार्यक्रम मांडून घेवन येता आसाची. तशीची शणैमाम विश्व कोंकणी केंद्रांतू जेवचे साहित्य कार्यक्रम अशा पुरो अथवा प्रकटन अशा पुरो पुरस्कारो सम्मेळनो अशी मस्त कार्यक्रमा ಬಗ್ಗೆ आमी आयकताची. जाल्यार आमकां हाजे बगे माहिती जावका जाल्यार आमी कशी तुमगेले घेवयेत आमगेले ऐकुप्यांक तुमी कशी माहिती दिवच्याक आश पावताची म्हूण सांगयतवा. आमगेले वेबसायट www.vishwakonkani.org आसा.
तांतू हाजी विशय जावन संपूर्ण समग्र जावन आशिल्ली माहिती आसा जाल्यार ही आयकूच जनांगेल खातीर हांव हें थोडें विस्तार करून सांगता. मुख्य जावन खंयची एक भास वरोन वाड्डोन वचका म्हणून जाल्यार तांतू बरपी जावका तांतू वाजूची जावका हें ना म्हणून जाल्यार केवल ती उल्लोच भास मात्र जावन व्हरता तें डॉक्युमेंटेशन हें तें पुरे ताका संबंद पाविल्लें रचन जाल्यार मात्र एक भास व्हड प्रमाणेर वाडून व्हरूं जाता म्हणले खातीर जावन आमी विश्व कोंकणी केंद्रांत प्रति वर्स एक साहित्य संमेलन म्हूण करताची साहित्य समारोह म्हूण एक 2 दिसा कार्यक्रम जाता. हे कार्यक्रमांत लोकांचे नाना भागां आशिल्ले जन येवन तांगेले एक साहित्याचे कवितेचे पुरे प्रस्तुती करून ताजे डॉक्युमेंटेशनय पुरे जाता. मस्त वर्स चुकून हें एक कार्यक्रम आतां चलता आसा. सो हें एक आमी एक भाशेचे साहित्या खातीर करता आसाची आनी हाका संबंद पाविल्ले एक 3 पुरस्कार आसा. कसले म्हळ्यार एक जीवन सिद्धी सन्मान साहित्या क्षेत्रांत एक जीवमाना पुर्ती ताणें एक ताजे खातीर एक समर्पण करून केल्ले एक पुरस्कार आसा. दोनीचे साहित्य पुरस्कार, तिनीचे कविता कृती पुरस्कार म्हणून सांगून कोंकणी कविते रचन केलेल्यांक दिवचे. विमला वी पै विश्व कोंकणी पुरस्कार म्हणून हें एक प्रति वर्स चलोवन येता आसाची. त्या नंतर एक समाजाक सेव केलेले बस्ती वामन शेणै सेवा पुरस्कार म्हणून एक दादलो मनशाक एक बायल मनशाक अशी 5 पुरस्कार आमी ह्या समारंभा वेळार आमी प्रदान करताची. मागीर एक अनुवाद खंयचे एक भाशांतर भाशे खातीर अभिवृद्धी खातीर मुख्य कोंकणी भाशेंतून विंगड भाशे व्हरचे विंगड भाशेंतून कोंकणी हाडचे हें जाल्लें म्हणून जाल्यार आमगेलें साहित्य समृद्ध जावन आसता म्हणले खातीर जावन हें एक ट्रान्सलेशन भाशांतर करचें कोण केला तांकां एक आमी प्रति वर्स पी दयानंद पै पुरस्कार विश्व कोंकणी पुरस्कार म्हणून सांगून एक कार्यक्रम करता आसाची. तें विश्व कोंकणी नाटकोत्सव म्हणून एक फेब्रुवारी म्हयन्यांत कार्यक्रम जाता त्या वेळार हे पुरस्कार दिताची. आनी तशींच रंगभुमी कोंकणी रंगभुमी मस्त गती आसा भास वाडोवन व्हरूंक जनान ओट्टू मेळका जाल्यार एक कार्यक्रम जावका म्हणटना हे वेळार रंगभुमींत श्रेश्ठ जावन सेव दिलेले रंगश्रेष्ठ पुरस्कारय हेच संदर्भार पी दयानंद पै विश्व कोंकणी रंगश्रेष्ठ पुरस्कार म्हणून आमी ह्या संदर्भार दिता आसाची. आनी एक विशेष जावन पुस्तक सगळे वर्स पुर्ती जीवन पुर्ती हें पुरो जाता अशें काम हें एक पण कोण राबोवचें न्ही म्हणटना हाजे खातीर MDVK म्हणलेले एक कार्यक्रमांत 100 बुक कोंकणी बुक ग्रँट म्हूण सांगून एक पुस्तकाक 40,000 ग्रँटाचे आमी एक कार्यक्रम करता आसाची. येदोळ तांय एक 25 बुकाचें पब्लिकेशन जाल्ला आणखी जावचें आसा. टोटल एक 100 बुकाचें प्रोजेक्ट नेक्स्ट 4 वर्सांत हें कार्यक्रम जावचें आसा. विशेश जावन भाशांतराचें म्हत्व मस्तच कसला म्हळ्यार एक साहिती महाबलेश्वर सैल म्हणून ताणें हवट्टण म्हूण एक कोंकणीर बरयलेलें तें कोंकणीर आशिल्लें तें इंग्लिशांत किल्न म्हूण सांगून भाशांतर केल्लें. भाशांतर कोण जाता तरी त्या सगळे पुरजनांनी वाजून ताका सरस्वती सन्मान म्हणलेले एक पुरस्कार राष्ट्रीय मट्टाक मेळ्ळे म्हणटना भाशांतराचें अगत्य खंडिताकाय आसा म्हूण हातूंत आमकां पळोवचें मेळटा. आनी नाटकोत्सवाचे विशय सांगचे म्हणून जाल्यार कोंकणी नाटक परगांवां वचून नाटक खेळचे एक भोंवडी म्हणलेले एक कार्यक्रम आमी करता आसाची. आमगेले एक नाटका ट्रूप तांकां परगांवां विशेश जावन महाराष्ट्र जेवो केरळ जेवो पुरो वचून हें एक नाटकोत्सव. तशींच वर्साक एक पंता मंगळूरांचलचे नाटकोत्सवांत महाराष्ट्रा गोवा कर्नाटका केरळांतूनय विंगड तंड येवन तांकांय तें आमी एक अवकाश दिवन कार्यक्रम एक 2 दिसाचे नाटकोत्सव कार्यक्रम चलता. तशेंच कोंकणी वड्डोच खातीर कोंकणी औसूक एक मर्यादा दिताची तिका गौरव करताची आमी कोंकणी वड्डोच कार्यक्रम करता आसाची म्हण जाल्यार मागीर आमी पैमा मानीम जाल्यार कोंकणी केंद्रांत कोंकणी कला जनपदा तशी सांस्कृतिक कार्यक्रम करता आसाचवा म्हळ्यार एक संगीताक नाटकाक खंयचे नमुनेर एक म्हत्व मेळटा असं म्हूण सांगितवा. आतां भास म्हणटना ती वेगळी आसना भाशे वट्टू कले संस्कृती आनी विशेष जावन आमी कन्नडांत जनपद म्हणटा लोकवेद. आतां हे एक भाशीक लोक मध्येंतू
वैदिक आचरणेची असताची आणि लोकवेद आचरणेची असताची बहुसंख्यात असताची लोकवेद आचरणेत आमगेल मध्ये तो असचे एक 20 समुदाय प्रमुख जावन आणि 2-3 धर्माचे जन कोंकणी उलयताची तशी एक आमी थोडे फावटी कोंकणी म्हळ्यार मिनी इंडिया म्हणटाची सगळी वर्गाचे लोक कोंकणी उलयताची म्हण तांचो मुख्य जावन आमकां आमगेल मध्ये असचे एक ट्रायबल वेरायटी आसा सिद्धी म्हणून आनी एक कुडबी म्हणून हे सिद्धी लोक कितले तांणी रांदांतू जावन आशिल्ले फुडें आतां ಸ್ವಲ್ಪ आमगेलो वाटो बरसताची तांकां तुमी एक रस्त्यार राबून एक नाटक करा म्हळ्यार तांणी करता तितले रिथमॅटीक जावन तांगेलें एक आकर्शण सगळे देशांत तांकां ते प्रसिद्ध जाला तांणी कोंकणी लोक आमी तांकां पुराय खंय अवकाश आशिल्लो तावळी तांगेले तंडा कापून तांगेलें प्रदर्शन दिताची तशीच आमगेले मध्य अशे कुडबी लोक तांणी ट्रायबल तांणी आमगेले बजपे एडपदव असले आमगे लागीं जागेर आसाय तांगेले ते कार्यक्रमाक आमी वचून थंय तांकां आमी प्रोत्साह दिलेले आनी तांकां आपोवन प्रदर्शनां घेतिल्लीं आसा तशीच आमगेले मध्येन तूं खारवी जनांग आसा आनी दालजी म्हणून एक मुस्लीम समुदाय आशिल्ले तांगेले पुरा सगळी भारी अपुरबायेचे तांगेले एक नाट्य प्रकार आनी तांगेले गायन हे पुराय आमी हाका पुराय खंय पुरा अवकाश आसता थंय पुरा दिताचे आनी आमगेले शास्त्रीय संगीत क्षेत्रांतूय आमी व्हड कलाविदांक आपोवन कचेरी दिवयले आसा त्या वेळार आमी तांकां जालें तितले कोंकणी साहित्याचे गायन कोरता म्हणून आमी तांगेला निमगून ताका एक वस्तू दिलेले आसा तशीच कोंकणी संस्कृती म्हळ्यार बारी व्हड आनी तो आमगेले खाण जेवण आनी न्हेसण असल पुरा विचार येता हाका आमी आमगेले कडेन व्हड सब जातना हाजें प्रदर्शन करता खाण जेवण कोर न्हू बायल मनशांनी हाडून दवरचें आनी तें सगळ्यांनी ताजी रूच पळोवचें सगळ्यांनी वांटून घेवचें अशी आनी आतां एक वरेताक कशी विंगड विंगड समुदायांत ताका एक अलंकार करता ती व्हंकलेक शिंगार कशी करताची आनी खंयची आभरण घालताची सुमार 10-15-20 नमुन्याचे भांगराचेची सराक नांव आसा हें पुराय आमी खंय पुरो साध्य थंय ते आमगे लोकांक परिचय करून ते संप्रदाय व्हरच्याक प्रयत्न केलेले आसा तशीच आमगेल्यांत गायन आसा जनपद म्हळ्यार आमगेलें लोकवेद गायन आमगेले चेरडां न्हिदायतना पाळणी जोय करतना वाट्टितना आनी दळतना हांगा पुराय सांगचें एक विशेश एक गायन आसा हें एक लिटररी हाजेर स्टायलार ना ते तोंडा दाखून येवचें ओरल रिंडिशन तशी मौखीक साहित्य हें व्हरच्याकय आमी प्रयत्न केला खंय सभेंत तांणी तांगेला सांगून तें ताकाय आमी प्रचार दिलेले आसा तशीच मागीर आमगेल्या मध्येन तूं मस्त सेवा करची संस्था आसाची त्याग करून सगळे जीवमान लोकां खातीर काम केलेलें आसाची तसल्यांक एक प्रोत्साह दिवका म्हणून वर्साक 2 प्रशस्ती दिताची तांकां 1 लाख नगद आनी तांकां एक पुरस्कार दिवचे हे कार्यक्रम आसा हे चड लोकांनी हे क्षेत्रांत काम करच्याक तांकां उमेद येवका म्हणून आमी हें करचें तशीच पैमाम आतां आमी चेडवांक सांगचे जाल्यार कोंकणी वरोवका वाडोवका म्हणटना आमगेले चेडवांकय आमी मुखारसून त्या वरच्याक आमी तांकां आस्पात दिवका जाता तशें आसतना इस्कुलांतू आमी कोंकणी शिकोवचे खातीर कसन प्रोत्साह मेळटा आसा कशी तांकां मोग मेळटा आसा म्हूण सांगेत की हे एक लायक प्रश्न तुमगेले हिते म्हळ्यार आमी केन्नाय संस्कृती हेजें वैभवीकरण एका कडेन जाता आमगेले भास मुखारची जनरेशन मुखारची पिळगेक कशी व्हरचें म्हणलें एक ताका विधान आसचें कोंकणी शिक्षण आमकां इतलें जालां म्हळ्यार गोंयांत कोंकणी राज्यभास थंय कसले कश्ट ना खंयची सरकाराचे सगळी सपोर्ट मेळटा आमगेले कर्नाटकांत कोंकणी एक मायनॉरिटी लँग्वेज आमगेलो कांय 1.5% की तितल्या भितरी आसा आमी सगळे कर्नाटकांत तशी आमगेलो भास आमी आरंभ दाखून शाळेंत म्हळ्यार शिक्षणा भितर हाडच्याक आमगेलो प्रयत्न ಸ್ವಲ್ಪ उडी आशिल्ले
ते आमी ती आमगेली भास कसो येला म्हळ्यार आमी आतां कोंकणी लोकांगला एक नामपद एक नवन म्हळ्यार म्हणटाची कोंकणीचे नामपद म्हळ्यार तांकां येना त्या परिस्थिती आमगेली आसा म्हळ्यार हे एक्सपोजर नातिल ती आमगेली भास भारी वग्गी ते क्षीण जाता आमगेले वॉकॅब्युलरीक 25-30 सामान्य कोंकणी शब्द आसला रे आमकां एक 200-300 आज आमगेला वर न्ही असले परिस्थिती रे आमी 2007 इसवींतू आमगेले कर्नाटका सरकाराक निमून घेतना तांणी कोंकणी शिकोवच्याक 3rd लँग्वेज कोंकणी जावन शिकोवच्याक अवकाश कोर दिल्ले ते 6 क्लासा दाखून 10 क्लास थंय तेदान दाखून आस 2012 ते SSLCचे एक पठ्य जावन परिक्षेचे विशय जावन आयिल्ले आमचे व्हड साधन ताज नंतर SSLCंतू आतां चेडवां बैसून लायक मार्क घेताची आनी विश्व कोंकणी केंद्र दाखून विशेष जावन आमगेले डॉक्टर मोहन पै तांगेले फुडें दाखून प्रयत्न केल्ले मिती आमगेले मध्येंत ताजी 500 चेडवां ते 15 स्कुलांतू आनी ते 15 टिचर्सांक सरकारान सांबाळ दिवंक आशिल्लें ते विश्व कोंकणी केंद्रा दाखून आमी बरयताची आनी हें आमगेलें एक व्हड प्रोत्साहन आनी तांकां एक तरबेती दिवचे पठ्यपुस्तक रचन करचें ह्या विशयार पुरो विश्व कोंकणी केंद्र सरकाराक बक्षीस दाखोवन राबून एक प्रोत्साहन करता तशीच कोंकणी युवजनांगाक एक तांगेल सशक्तीकरण अशें पुरो तांकां एक तरबेती कार्यक्रम दिवचे अशें पुरो तशी आर्थीक स्वावलंबनेक कशे रितीर काम जाता असं म्हूण सांगितवा 2010 इसवींतू विश्व कोंकणी केंद्रान विजन TVM म्हणलें एक स्कॉलरशीप इंजिनियरींग मेडिकल आनी स्टडी अब्रॉड विदेशां वचून उन्नत विद्याभ्यास घेवचे चेडवांक एक लायक अमावंटाचे एक स्कॉलरशीप दिवन प्रोत्साहन करता म्हणून आज तांणी ते कार्यक्रम चोलून येतस आनी प्रति वर्स हाजे खातीर एक 3.5 कोटी रुपयाचे व्यय जातस आनी कळवलेले 15 वर्सांतू हाजे खातीर जावन एक 50 कोटी लागीं दिलेलो आसा कोंकणी भाशीक इंजिनियरींग मेडिकल आनी स्टडी अब्रॉड कर चेडवांक आज एक सुमार 1600 चेडवां हांतू शिकून आज उन्नत उद्योगारी कामार आसाची आनी एनी टायम एक 600 चेडवां 600 चेडवां हांगा विश्व कोंकणी केंद्रांत हाजे फलानुभवी जावन आसाची तांकां क्षमता आनी UGATIN म्हणलेले एक स्किल डेव्हलपमेंट कौशल्य अभिवृद्धी कार्यक्रम विश्व कोंकणी केंद्रांतू प्रति वर्सांतू एक 6 दिसाचे कॅम्प तांकां रेसिडेन्शियल कॅम्प चलता आमगेल्या हांगा हाजे खातीरच रापच्याक एक रेसिडेन्शियल हॉस्टेल बिल्डींग एक केला थंय ताजी पुरो वेवस्था तांकां आसा आनी मुख्य जावन हे नंतर एक 4 वर्स फुडें CA Power 25 म्हणलें एक इनिशिएटीव विश्व कोंकणी केंद्रान प्रारंभ केला आमगेले कोंकणी भाशीक लोक CA एक शिकवण काण घेतस कसला म्हळ्यार तांतू मस्त खर्च ना म्हणलें खातीर जाल्यार हांतू सक्सेस रेट भारी उणें 10-15% म्हणटना घरांतू मस्त कडेन चेडूं फेल जावचे वापस बसचे आनी तांकां सुरवेपंत बसतना मात्र तांकां जावका जाल्यार कोचिंग की पुरा मेळटा एक पण फेल जाले उपरांत तांकां मागीर कोणी कॅर घेतल ना म्हणले खातीर जावन हें मनावर न्हू विश्व कोंकणी केंद्रान हें CA Power 25 कार्यक्रम आरंभ करतना कशें म्हळ्यार तागेलें बेजीक क्वॉलिफिकेशनच ताणें एक पंत फेल जाल्यार मात्र आमी घेवचें आनी तसल चेडवांक एक 30 दिसाचे रेसिडेन्शियल कॅम्प कोरून देशाचे नाना भागां आशिल्ले अत्युत्तम जावन आशिल्ले फॅकल्टींक आपोवन हाडून विंगड एक CA कोचिंग इन्स्टिट्यूटा वट्ट आमी टाय अप करून हें एक कार्यक्रम चलासून घेवन येता तसाची आनी कळवलेले 4 वर्सांतू एक 120 चड चेडवां CA तांणी बसच्या एग्जामांत पास जावन मुखारचे हाका स्टेजाक वता आसाची सो हेवूय एक कार्यक्रम आमगेले चेडवांगेले खातीर आमगेले कोंकणी भाशीक चेडवाल खातीर आमी काण घेतिल्लो आसा त्या नंतर आतां सांगल्या वरी क्षमता तशींच विद्याकल्पकाचे क्षितिज म्हूण आसा प्रगती उन्नती UGATIN असल पुरे हें एक ट्रेनिंगाचे एक कॅम्पाचे जे नांव आमी दवरून ताका विंगड एंट्री लेवल चेडूं आसताची तशी एक 30,000 घंट्याक कशी चड टायम तांकां तरबेती आमी दिलेलो आसा आनी विशेश जावन बायल मनशाल खातीर जावन
विश्व कोंकणी स्त्री शक्ती मिशन म्हूण सांगून एक शिवणेचे एक क्लास करून तांकां शिवणे मेशीन तांय दिवन प्रोत्साह केलेले कार्यक्रमय आसा आनी विशेष जावन बायल मनशांक गेले खातीर तांणी स्ವಂತ उद्यम करका म्हणले खातीर एक उद्यम प्रेरणा म्हूण सांगून हँड्स ऑन वर्कशॉप पुराय चलासून घेवन येता आसा शणेमां बदल संख्या जल्र मस्त ಕೂಸ್ ಜತ್ತಾಸ ಅಮ್ಗೆಲೆ ಏಕ ಕೇಂದ್ರ ಅದಕ್ಕೂನು ಇತ್ಲು ಪೂರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಜತ್ತಾಸ ಜನಾನೆ ಹಜ್ ಬಗ್ಗೆ ಮಸ್ತ್ ಮಾಹಿತಿ घेवका हंतू तन्नी तंक जावका जरल कसन प्रेरण जावका असता त्या घेवका तन्नी तंगेल जीवनांत मुखार येवच्याक केंद्रादकून तुमी इतलं तांकां प्रेरण दिता आसची तन्नी हेका पूरक जावन आसूका म्हणून तशीची विश्व कोंकणी केंद्राचे एक लाईव्ह स्टुडिओ म्हूण आमी आयकलेची कसन काम करता आसची तुमी हे लाईव्ह स्टुडिओ दकून म्हूण येत की 2020 सांतू कोविड तरी एक व्हड प्रमाणारी कम्युनिकेशन मुखाता आमी फेस टू फेस कम्युनिकेशन ऑलमोस्ट स्टॅग्नंट जालें आनी आमकां फ्युचर कसं म्हणून गोतना नेक्स्ट इयर ताजे मुखार येयले वर्स अशी आयल्यार आमी एकल्या मेळूं जायना इंटरॅक्शन जायना म्हणटना आमी एक डिजिटल जावन पावच्या जातुवे आमी जनांक पावका जाल्यार आमी एक डिजिटल विडियो हांत माध्यमांतल्यान कम्युनिकेट करूं जावची पुराय आजी टेक्नॉलॉजी आमगेले आस म्हणटना 2021 ऑक्टोबरांतू हे लायव्ह स्ट्रीम स्टुडिओ प्रारंभ केल्ले आनी हे स्टुडिओंतू आमगेले कोंकणी भाशीक समाजाचे पूर जन ये वेलकम तांणी येवन तांगेले कसो विशेशत आसा तें पळोवन तांकां आमी एक होस्टा करून तांणी इंटरॅक्शन करचे कार्यक्रम एक अर्द घंटे जो 1 घंटे ताईं चलचे कार्यक्रम आज आमकां हे चॅनलाक व्हड प्रमाणाचे सबस्क्रायबर्स आसाची आनी 2000 चड विडियो कंटेंट युट्यूबांतू तयार जावन तुमी खंयचे वेळार यूट्यूब चॅनला वचून विश्व कोंकणी चॅनल म्हणून घातल्यार तुमकां त्या पूर 2000 विडियोस पळोवच्या मेळटा आनी विशेष जावन आमगेले तरणाटे लोकांक एक CA पास जाल्ल्यांक CA साधक म्हणून एक कार्यक्रम केला तशींच उद्यमाक संबंद पाविल्ले कार्यक्रम एक रिसेंटली सायबर फ्रॉड जाता ताजे विशयी एक 30 पशी चड प्रोग्राम जनांक एक अवेरनेस दिवचे कार्यक्रम जाल्ले आनी तशींच नाना क्षेत्रांत आनी हाका पुराय जीवनांतुले लोवेस्ट स्तरां आशिल्ले जनांक आमी आयडेंटिफाय करून म्हळ्यार तांकां ते व्हड विशय तांणी उरलो का तेन्ना तांगेले तसल आशिल्ले विंगड मस्त जनां प्रेरण जाता म्हूण सांगून यूट्यूब चॅनलांतल्यान मस्त कार्यक्रम प्रसार जाल्लो आसा वज्जूचे म्हणटना आमी मस्त सिद्धती कोरका जाता वज्जूचे आसक्ती अभिरुची वाडोवच्याक तुमगेले केंद्रांतू कसन सौलभ्य मेळटा म्हूण सांगेत विशय म्हळ्यार आमगेले विश्व कोंकणी केंद्राक एक युनिवर्सिटीचे एक हे दिवका म्हणून स्वरूप दिवका म्हणून बारी आमगेले मलगड्यांनी चितें आलोचन केलेलें आसा तशी व्हड एक लायब्ररी एक मेन लायब्ररी आसा ते मुख्य लायब्ररींतू कोंकणी कन्नड संस्कृत सगळे विंगड भाशेचे ग्रंथ मेळटा आनी बारी पोरणे महाकाव्य तसल पुराय संग्रह केला आनी आमगेले फुडें न्यूज पेपर्स आसताले खबरेपत्र ते आमगेले गोंयचे सुनापरंत म्हणून आशिल्ले ताजे कितलीकी वर्सां कॉपी आमी बायंडींग करून दवरला आनी बारी अमूल्य आशिल्ले थोडे ग्रंथ पुराय बिस्त ग्रंथाक स्कॅनिंग करून ताजे एक 6,50,000 संग्रह करून ते आमी इंटरनेटार सगळ्यांक मेळची तशी केला तशी एक बूक आतां पिंजून घेवन नाश केला री ते आज मेळची साध्यता आसा हे नंतर आमगेले लागीं हॉस्टेल आसा ते डायनींग हॉल आसा ताजे लागींची एक अनेक लायब्ररीज हातूंत चड कॉफी टेबल टायप बुक्स आसताची आनी ते कोंकणीयेतर इंग्लीश आनी चड इंटरनॅशनल लेवलाची बुक्स आनी कन्नड साहित्य जेवो आनी विंगड ज्ञानाच्या क्षेत्रांतले पुस्तक थंय एक व्हड संग्रह आसा कितलीकी वेळ आमगेले कडेन रिसर्च करताले पुराय येवन खंय मेळनातील बूक आमगे ते आशिल्ली ती तांणी तेजे उपयोग घेताचे तशी डिजिटल क्षेत्रांतू मस्त मुखार वता आसाचे आमी कोंकणी भाशेचे अभिवृद्धी खातीर कसन योजना केलेले आसा म्हूण सांगेत वा आमगे ते एक सान डिजिटल शिकचे खातीर प्रयोगालय आसा भाशा प्रयोगालय तांते 25 कंप्युटरांतू एक वेळा सकडांनी शिकूंक एक अवकाश आसा ताज्या पशी चड म्हळ्यार आमगेले भाशेचे
उन्नत व्यासंगा खातीर म्हळ्यार आतां शाळेंत शिकचे ते पुरो एक आमगेलें मूल ज्ञान मेळटा. भाशेचे संशोधने असल पुरा कामा खातीर वय उन्नत व्यासंगा खातीर आमगे ते थोडेचे आमी प्रोजेक्ट केल्लेले आसा. शणै मॅम, तुम्ही विश्व कोंकणी केंद्राचे अध्यक्ष जावन आसाची, अध्यक्षा पट्टारी तुम्ही काम करता आसाची. तुम्ही म्हणले मस्त केळस्तरांत तसिलांकय आमी आयडेंटिफाय करता आसाची म्हणून. तशें आसतना आमगेल आयकुप्यांक विश्व कोंकणी केंद्राचे एक परिसर कशें आसा, थंय तुमी अध्यक्ष जावन आमगेल जनाक कशी एक संदेश दिवच्या आश पावताची म्हूण सांगीत वा. तुमकां गोत्त आसल्या वरी विश्व कोंकणी केंद्र मंगळूरचे शक्तीनगर परिसरांत आसा. विशाल जावन आशिल्ले एक परिसरांत एक 2 एकर जाग्यार हें सौकर्य आमी केल्लें आसा. देखून एक पंता मंगळूरांत आशिल्लें विश्व कोंकणी केंद्र येवका म्हूण हांव तुमकां विनंती करता आसा. थंय विशेश जावन आमगेलें विश्व कोंकणी किर्ती मंदीर म्हूण आसा. एक 100 चड कोंकणी महानुभावांक गेले थंय चित्र अनावरण केलेलें आसा. तांगेले मस्त जनांगेले चित्र पळयतना तांणी कोंकणी हें म्हणून तुमकां आश्चर्य जावच्या पुरो तेवूय तुमकां एक पळोवचें. आनी विशेश जावन विश्व कोंकणी वस्तू संग्रहालय म्युजियम आसा तेवूय तुमी पळोवन आमी डेली यूज करचे आयटम्स असल पुरे मस्त विशय जावन आशिल्ले थंय आमी संग्रह करून दवरलेलो आसा. कडेर जावन सांगचें म्हण जाल्यार कोंकणी भास कोंकणी भाशिकांनी प्रोत्साह दिवन वाडोवका आनी विश्व कोंकणी केंद्र कळवलाल 15 वर्सांत ह्या विशय जावन मस्त काम करता असं म्हणल विशय म्हाका दिसता आज तुमकां हे कार्यक्रम आयकतरी कोण नाशा पुरो देखून तुमी येवन ह्या विश्व कोंकणी केंद्राचे पुऱ्या कार्यांत भाग घेवन कोंकणी भास वरोया, कोंकणी भास वाडोया. मुख्य जावन घरकडे प्रति एकल्याने आमी कोंकणी भास उलोवका म्हणून हांव ह्या संदर्भार विश्व कोंकणी केंद्र अध्यक्ष जावन तुमकां हांव विनंती करता. मुख्य जावन तुमी सांगिल्वरी जनान तंगेल घरांतू कोंकणी उल्लोचवरी जावका हाजे निमित्त चड कोंकणी वरोचकेय जाता वाडोचकेय जाता. तुमी आजी आमगेल कोंकणी कार्यक्रमांत येवन विश्व कोंकणी केंद्राचे मस्त माहिती दिलेली आसा. आमगेल आयकुप्यांक हाजे दाखून मस्त उपयोग जाता म्हूण हांव आश करता. कार्यक्रमाक आयिल्ल्याक तुमकां अनंत अनंत धन्यवाद. देव सगळ्यांक बरें करूं. एदोळताय तुमी कोंकणी कार्यक्रमांतू विश्व कोंकणी केंद्राचे कोंकणी भाषा आणि संस्कृती प्रतिष्ठानाचे अध्यक्ष CA नंदगोपाल शणै, मागीर विश्व कोंकणी केंद्राचे मुख्य कार्यनिर्वहणाधिकारी डॉक्टर V देवदास पै हांगेल सांगात भाषा आयकलेची उल्लाप चलायसून दिलेले स्नेहा विनोद पै हांगाक आकाशवाणी मंगळूरू केंद्राचे कोंकणी कार्यक्रमो समाप्त जाता. नमस्कारो.